सोमेस्तांक प्रणाम. डिवाइन न्यूजाक स्वागत. हांव मेल्विरा रोड्रिगस. पयल्यान हेडलायन्स. गोंयांत सान फ्रांसिस सावेराचें फेस्त संभ्रमान आचरण. पापा फ्रांसिसातावन 2015 वर्स धार्मिकाचें वर्स म्हूण परगट. गवळीक बापातावन DSCचें आप्तसलह केंद्राचें उद्घाटन. गोंयचो देव म्हूण नाबाडल्या सान फ्रांसिस सावेराचें फेस्त गोंयांत संभ्रमान आचरण केलें. कई पळिल्यारी लोकूच लोक बेसिलिका इगर्जे बोवारी आनी सान फ्रांसिस सावेराची कूड प्रदर्शन जावच्या 400 मीटर प्रदेशांत खंय पळिल्यारी लोकांचे केटीस पळोवंक मेळटली. सकाळीं 10:30 वरांच्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानांत 2 लाखाच्याकय चड लोकांनी भाग घेतले. भक्तीक आनी वाती पेटोवन फुलां अर्पून सान फ्रांसिस सावेराक नामान पाटयलें. गोंयचो देव गोंयचो सायब म्हूण फामाद जाल्ल्या सान फ्रांसिस सावेराच्या फेस्ता संदर्भी सगळ्या गोंयांत संभ्रमाचें वातावरण रुतार जाल्लें. ओल्ड गोंयच्या बेसिलिका इगर्जे वाठारांत लाखांनी भक्तीक जमो आशिल्लो. गोवा सरकारान ह्या फेस्ता संदर्भी सरकारी रजा घोशीत केल्ली. कार्डिनल ऑस्वाल्ड ग्रेशन हांणी संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटयलें. गोवाचो आर्चबिस्प फेलिक नेरी फेरावो, बिस्प ब्लास कुलासो, सिंधू मार्गाचो बिस्प ऑल्विन बारेट्टो, पोर्चुगलाचे बिस्प कार्लोस अज्वेरा आनी जुजे आफ्रिदो तशेंच 100 वरनी चड याजक हजर आशिल्ले. तितले मात्र न्ही आसता सान फ्रांसिस सावेर जल्मल्ल्या स्पेन आनी पोर्चुगलांतावनी लोक हजर आशिल्लो. 2015 वर्स धर्मिकांचे वर्स म्हूण पापा फ्रांसिसान रोमान परगट केलें. रोम शहरांत आख्ख्या संवसारांतल्या धर्मीक महावडिलांचो संमेळ चल्लो. ह्या जमते वेळार
पापा फ्रान्सिसान 2015 वर्स धार्मिकांच्या समर्पित जिणेक समर्पिल्ले म्हूण कळयले. दुसऱ्या वातिकन महासभेन घडिल्ल्या शासनापैकी परिपूर्ण माया मोग एक तें परगटून 2015 वर्साक 50 वर्सां सुमतात. धार्मिकांनी तांची जिणी कश्टांक आनी अडचण्यांक माते मान देवा आनी पवित्र सभेत विश्वासी रावचे समर्पण केलां. सांगाताच तांच्या स्थापकाची चिंता आधुनिक काळार आतांच्या लोकांच्या गरजा प्रमाणे जियोंक ती सदान करतात. धार्मीक संस्थेचो पवित्र सभेचो श्रेष्ठ वडील कार्डिनल जुआंव आविन ह्या वर्साचे उद्देश अशें विवरिता. धार्मीक जिणे विशांत आटापिल्ले शासनाचेर 50वें वर्स आचरण करचें, खेरीतपणी समर्पित जिणी जियोंक साधन करचें, मुखलिंग गडिता भरवशान स्वीकार करची. ह्या वर्सान दादल्या स्त्रियां समर्पित जिणी नवसरणी करची. समर्पित जिणी जियोंच्या याजका आनी धार्मिकांनी भावार्थ्यांनी उपकार मन आसा करचे. युवजनांक समर्पित जिणेक एक आपोवणे मेळोवंक प्रेरीत करचे. ह्या वर्साचो महत्व आटापचे एक दस्तावेज येदोळूच प्रगट जाला. हातूंत पापा साहेबाचो संदेश आसा. ह्या दस्तावेजाचे नांव रिजॉयस. ह्या दस्तावेजान समर्पित जिणी जियोंच्या मोगाचे आपोवणे आनी विवर केला. बाजोडीन दिएसीचे आप्त सल्लाह केंद्रचे उद्घाटन गवळी बापातान चल्लें. शांती किरण आप्त सल्लाह केंद्र बाजोडी हाचे आशीर्वचन डिसेंबर 3 वेर सान फ्रांसिस सावेरेच्या फेस्ता दिसा दनपरान 3:30 वरार चल्लें. मंगळूर दिएसीचे गवळी बाप अधिक मनाधिक दोतोर लुईस पावल्सोस हांणी आशीर्वचनाची रीत चलयली. गवळी बापा सांगाता वेदीचेर गवळी केंद्रचे डिरेक्टर बाप विक्टर माचादो आनी वालेन्सिया फिर्गस विगार बाप जेम्स डिसोजा हजर आसले. गवळी बाप आपल्या संदेशान आप्त सल्लाह केंद्रा विशीं म्हायती दिली. शांती किरण आप्त सल्लाह केंद्रांत गरजेवतांक जोगती सेवा लाभता. हांगा भुरग्यां तावन व्हडा मनसर हर एकल्यांक अवकाश आसा. कसल्याय धर्माच्यांकी येवीत मनशांक दोसचे थोडे समस्ये, खिन्नता, भंय, होंदवून जिवनची समस्ये, वृत्ती मार्गदर्शन ह्या विशीं सल्लाह लाभता. प्रत्येक जावन तरणाट्यांक प्रत्येक आनी विशेष सेवा लाभता. गवळीक बापांनी आपलो 40 आनी 8वो याजकी दिक्षेचो दीस संभ्रमच्या वक्ता तांकां उल्हासिल्लें. आप्त सल्लाह केंद्रचो डिरेक्टर बाप अरुण लोबोन आयिल्ल्या सैर्यांक फुलांतरो दिवन बरो येवकार मागलो आनी उपरांत उपकार बावडलो. ಶಾಂತಿಕಿರಣ್ ಆಪ್ತ ಸಲಹಾ ಕೇಂದ್ರ ಈಗಾಗಲೇ ಆಶೀರ್ವಚನೆಗೊಂಡಿದೆ ಹಾಗೂ ತನ್ನ ಸೇವೆಗಳನ್ನು ನೀಡಲು ಅದು ಅಣಿಯಾಗಿದೆ. ಇವತ್ತಿನ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ನಾವು ನೋಡುತ್ತೇವೆ ವಿವಿಧ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು, ಮಕ್ಕಳಿಂದ ಹಿಡಿದು ವಯಸ್ಕರವರೆಗೆ ಜನರು ವಿವಿಧ ರೀತಿಯಿಂದ ಬಳಲುತ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಖಿನ್ನತೆ, ಒತ್ತಡ, ಮುಂದಿನ ವೃತ್ತಿ, ಹೊಂದಾಣಿಕೆ, ಕುಟುಂಬ ಜೀವನ, ಸಂಗಾತಿಯೊಂದಿಗೆ ಜೀವಿಸುವುದು, ಹೀಗೆ ವಿವಿಧ ತೆರನಾದ ಸಮಸ್ಯೆಗಳಿಂದ ಜನರು ಬಳಲುತ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಉತ್ತಮ ಸೇವೆ ನೀಡುವುದು ಒಂದು ಕಷ್ಟಕರ. ಇಲ್ಲಿ ಇವಾಗ ಮಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ಬಜ್ಜೋಡಿಯಲ್ಲಿ ಈ ಪ್ಯಾಸ್ಟೋರಲ್ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ನಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿಕಿರಣ್ ಕೌನ್ಸಿಲಿಂಗ್ ಸೆಂಟರ್, ಶಾಂತಿಕಿರಣ್ ಆಪ್ತ ಸಲಹಾ ಕೇಂದ್ರವು ಈ ಸೇವೆಯನ್ನು ನೀಡುತ್ತದೆ. ಇಲ್ಲಿ ವಿವಿಧ ತೆರನಾದ ಜನರಿಗೆ ಈ ಸೇವೆಯನ್ನು ನೀಡಲಾಗ್ತದೆ. ಇದರಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ತರಹದ ಜಾತಿ, ವಯಸ್ಸು, ವರ್ಣಭೇದ, ಲಿಂಗ, ವೈವಾಹಿಕ ಸಮಸ್ಯೆ ಅಥವಾ ರಾಜಕೀಯ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಯಾವುದೇ ತರಹದ ತಾರತಮ್ಯವಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲಿ ಯಾರೂ ಬರಬಹುದು, ಯಾಕೆಂದರೆ ಇದೊಂದು ಸೆಕ್ಯುಲರ್ ಕೌನ್ಸಿಲಿಂಗ್. फेरार सान फ्रांसिस सावेरेच्या फिरगर्जीचें फेस्त व्हडा संभ्रमान आचरण केलें.
प्रधान याजक जावन धार्मीक पंगडाचो एपिस्कोपल विगार मानादिक बाब पियूस जेम्स डिसोजा ओसीडी हांणी पवित्र मिसेचें बलिदान भेटयलें. ह्या फिरगेचें व्हडलें फेस्त आचारसंचे संदर्भी फिरगज विगाराक आनी तुमकां समयिस्तांक फेस्ताची शुभाशय हांगा जमलेले सर्व याजकाच्या नांवी आनी म्हज्या नांवी हांव पाठयतां. एक पात्रोण सांत फिरगजे खातीर विनाती करूंक आमी नमयलेलो सांत. हो सांत आमचे खातीर सदांच विनाती करता बापाक लागीं जें आमचे वरवीं असाध्य तें साध्य जायशें ताचे विनवणेन जेजू आमकां भरपूर रितीन दिता म्हणलो बरवसो भावार्थ आमचो. तर फाटल्या वर्सा ह्या फिरगेचे वयर पडिल्ल्या सर्व बेसांव पासून बापाक अर्गां दिवया आनी अर्गां बलिदान हें भेटवया. फेरार फिरगज विगार मानादिक बाब पियूस फेडिलिस पिंटो आनी तशेंच 23 याजकांनी ह्या संभ्रमाच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतलो. ह्या वेळी मानादिक बाब वलेरियन फेर्नांडीस विगार सास्तान फिरगस हांणी लिखिल्लो मिसावांचो पात्रोन सान फ्रांसीस सावेर म्हणलो बूक देवस्तुती समितीचो सांदो मानादिक बाब पियूस जेम्स डिसोजा हांणी उद्घाटन केलें. मुखल्या वर्स पापा फ्रांसिसान इयर ऑफ कॉन्सक्रेटेड लायफ समर्पित जिविताचें धार्मीक जिविताचें वर्स म्हूण पासारलां आनी आमी सगळ्यांनी समर्पित जिवीत जियेचंय म्हणून आपोवणें दिलां आनी ह्या जाकांनी धार्मीक आनी करचो वावर आमी होगळीक उसारी जाय आनी तांच्या पासत मागा जाय म्हणून उलो दिला. तशेंच गोंयांत नोव्हेंबराच्या 22 तावन जानेवारीच्या 4 तारखे पर्यंत सान फ्रांसीस सावेराची रेलीक कूड थंयसर दाखोवण्याक आसा केल्या. ह्या दिशेन आमच्या दिएसीचें मंगळज्योती केंद्र थंयसर आमी एक चिंता पाठयल्ली आसा. आमच्या लोकांनी थंयसर वयच्या पयलें ह्या वचोंक जायनातलें आनी पर्यंत हांगासर आमच्या भारताच्या ह्या मिसांवाचो पात्रोन जावन आसच्या सान फ्रांसीस सावेरा विशीं ताची जिणे विशीं चडीत समजून घेजय आनी मागणें करी जय आनी जिणी समर्पीत जावन परिवर्तन करी जय म्हणल्या उद्देशान मिसांवाचो पात्रोन सान फ्रांसीस सावेर म्हणलो बूक आमी परगट केला. बाप वलेरियन फेर्नांडीस विगार सास्तान ताणें बरयला. मिसा उपरांत फिरगजीच्या संघ संस्थांनी मनोरंजन खेळ आनी इतर कार्यक्रमां मांडून हाडली. 10 रुपये गेल्यार 20 रुपये मेळटात 20 रुपये गेल्यार 40 मेळटात. बंपर ड्रॉ फकत 10 मिनटां तुमचे खातीर फकत 10 मिनटां. 10 रुपयांक 5 पेप्सीची बाटली 10 रुपयांक 5 पेप्सीची बाटली आनी 5 रुपयांक 7,000 गप्पा मोगाच्यालो 7,000. अम्मा म्हणल्या नांवान नावाडलेली माता अमृतानंदमयी मंगळार दिसा व्हॅटिकनान पापा फ्रांसिसाक भेटली. आदरणीय पोप फ्रांसिस माझ्या विशिष्टातिथीळे आधुनिक गुलामगिरी आनी मनशांक सोर्याविकचे रावोवच्या विशयान चलिल्ल्या विश्व धार्मीक समावेशान विविध धर्माच्या मुखेल संगता माता अमृतानंदमयी ഭാഗ്യവൻ आसली. ഈ സംഘം ഒരു യാഥാർത്ഥ്യമാക്കാൻ സഹായിച്ചു എന്നുള്ള ഈ അവസരത്തെ കൃതജ്ഞതാപൂർവം സ്മരിച്ചുകൊള്ളട്ടെ. പ്രിയപ്പെട്ടവരെ, ഈ നൂറ്റാണ്ടിനെയല്ല എന്നും മനുഷ്യക്കടത്ത് ലോക സമൂഹത്തിൻ്റെ ഏറ്റവും വലിയ ശാപങ്ങളൊന്നായി വർദ്ധിക്കുന്നു. തുരത്തി ഓടിക്കാൻ ശ്രമിക്കുന്നതോറും ഇരട്ടി ശക്തിയോടെ തിരിച്ചു വരുന്നൊരു ദുർഭോഗത്തിനെ പോലെ അന്ന് മനുഷ്യ സമൂഹത്തെ വേട്ടയാടിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്നു. ഇന്ന് ഭീകരവാദം ഉൾപ്പെടെ സമൂഹവിരുദ്ധ പ്രവർത്തന നെടുന്തൂണും പോഷശക്തിയുമാണ് മനുഷ്യക്കടത്ത്. പോപ്പ് ഫ്രാൻസിസ് പറഞ്ഞ പോലെ മനുഷ്യക്കടത്ത് മനുഷ്യവർഗത്തോട് ചെയ്യുന്ന ഒരു മഹാപരാധമാണ്, ക്രിമിനൽ കുറ്റമാണ്. അതിക്രൂരതയും നിന്ദ്യമായ ഈ കുറ്റകൃത്യത്തിനെതിരെ സംഘടിക്കണം. അതിനിരയായവർക്ക് ശവമോക്ഷം നൽകി സംരക്ഷിക്കേണ്ടത് ഒരു രാജ്യത്തിൻ്റെയും കടമയാണ്. സമൂഹബോധവും പ്രതിബദ്ധതയുള്ള ഓരോ പൗരൻ്റെയും ധർമ്മമാണ്.
ह्या समावेशान क्रिस्तांव, बुद्धिस्ट, हिंदू, यहुदी, मुस्लिम आनी इतर धर्माचे मुखेली एकाच वेदीचेर हजर आशिल्ले. आधुनिक गुलामगिरी रावोवच्या ह्या विशयाक सर धर्मीक मुखेल्यांनी सामाद दिले. That systematic removal of liberty to exploit another must no longer be in this world. As we collaboratively draw together to end this crime against humanity. पुत्तूर सा फिलोमिना पीयू कॉलेजीचो वार्षिकोत्सव व्हडा गद्दाळायेन आचरण केलो. कार्यक्रमाचे अध्यक्षपण संचालक बाप आल्फ्रेड पिंटोन घेतले. मुखेल सेरो जावन सार्वजनिक शिक्षण इलाकेचो उपनिर्देशक श्री वॉल्टर डिमेल्लो हजर आसून भुरग्यांनी उत्तम गुणांनी बरोवन समाजेन परजळूंक उलो दिलो. मानाचे सैरे जावन कॅम्पस निर्देशक मानदिक दोतोर प्रकाश मोंतेरो आनी पदवी कॉलेजीचो प्रांशुपाल प्रोफेसर लिओ नोरोन्ना हजर आशिल्ले. प्रांशुपाल बाप विजय लोबन वार्षिक वर्दी सभे मुखार दवरली. प्रतिभान्वित भुरग्यांनी आनी 60 वर्सांचो जल्म दिवस आचरण केल्ल्या संचालकाक सन्मान केलो. सभा कार्यक्रमा उपरांत भुरग्यां तावन सांस्कृतीक कार्य आसा केल्ले. दिवाय न्यूजान आता परतून हेडलायन्स. गोंयांत सान फ्रांसीस सेवेरेचें फेस्त संभ्रमान आचरण. पापा फ्रांसिसातावन 2015 वर्स धार्मिकाचें वर्स म्हूण परगट. गवळीक बापातावन DSCGचें आप्त सलह केंद्राचें उद्घाटन. तुमचे फिरदर्जेनी आणि तुमच्या बोवारी कितेंय कातोलिकाक संबंध जाल्ल्यो खबऱ्यो आसत तर आमकां संपर्क करा. आमचे नंबर 7411006918. ह्यो आयच्यो खबऱ्यो फाल्यां नव्या खबऱ्यां संगी परतून मेळया. देव बरें करूं.